धर्मीक जबाबदाऱ्यांशिवाय संगीताचे मळारूय तुम्ही फिशाल. ह्याच संगीताच्या मळार तुम्ही कशे आनी केन्ना भितर सरले? संगीताच्या मळार हें म्हाका दिसता जल्माकतान आमचो शापाय म्युजिशन ताणेंच म्हाका पयलो रेबेक वाजोवंक शिकयलो आनी तो ट्रॉम्बोनूय वाजतालो. म्हणटच म्हाका आनी म्हज्या भावाक हें आपोणें आमच्या रोगतांतल्यानूच फावो जालें म्हणल्यार जाता. म्हणटच आमी ल्हानसानूच लातां धाडोवपाचे आनी कितें करपाचें जावं म्युजीक जेन्ना तियात्राक आसता जाल्यार आमी तियात्राक बँड आसता थंयसर वचोन तें कोन्न बसताले. म्हणटच हें आमच्या जल्माकसान मुजगाचो गूण आमच्यान भितर आसा आनी आसलो. भुरग्याचे पांय पाळण्यांत दिसता अशी एक म्हण आसा. तुमकां संगीताचो कान आसा अशी जाणीव तुमकां केन्ना जाली? कित्याक तुमी तें प्रोफेशन म्हणून सुरू केल्लें. होय, संगीताचो कान जेन्ना पयलोच त्या मिस्त्रीन सांगलें तूं साल्वीक कांतार करूंक यो. पयलीं आमच्यो भयणी कांतार करताल्यो, भयण्यो व्हडल्यो आमच्यो. मागीर उपरांत म्हाका आनी म्हज्या भावाकूय आपयलो आनी मेन कांतार आसा ते सोलो बा आसा ते दिताले. आमकां तेन्ना म्युजीक जाणा अशें आमकां कांयच खबर ना, पूण आमी गायताले. म्हणटच ते आतां चिंती जाल्यार ते आमी सारकें गायताले म्हूण म्हाका दिसता.